स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाईमका मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, डिसेंबराची 20 आणि 4 तारीख बुधवार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाचे वस्पा आणि कीर्तन. आज आम्ही आदेला आमचे स्मरण करता. तसेच नॅशनल कन्झ्युमर राईट्स डे आचरण करता. पहिले वसाप सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले अध्याय 7 ओळ 1 तावन. दावीद राय आपल्या रावलेरांत रावूंक लागलो आणि सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या सर दुस्मनाकावन विशेव दिलो. तेन्ना रायहान नातान प्रवाद्या म्हणलें, पळय, हांव देवदार रुखाड्याच्या रावलेरांची येता, पूण देवाची सल्ल्यापेट एका तांबांत रावता. नातानान रायाक जाप दिली, वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजे सवे आसा. पूण ते राती सर्वेस्पराचें उतर नातानाक आयलें, वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हाका रावोंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय. तूं सरोवाच्या मैदानार बोकड्यां फाटल्यान वेतलोय. तेन्ना हांवें तुका म्हज्या परजे इस्रायेलाचो फुडारी करूंक थंयसो काडून हाडलो. तूं गेलोय त्या सर्व जाग्यांनी हांव तुजे सवे आसलो आनी हांवें तुज्या सर दुस्मनाचो तुज्या दोळ्यां मुखार नाश केलो. पृथ्वेच्या महान पुरुशांच्या नांवां बरी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो. इस्रायल म्हज्या परजेक हांव एक जागो दितलो. हांव तिका थंय रोयतलो. ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका परतून त्रास दिवचो ना. मोगाळ भावा, सगळ्या मनशाकुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारान मितीन, नितीन आनी भक्तेन जिवंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक भागी भरवशान वाट पळोवन रावंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाकच ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो, सर्व खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेतात आसली एक पोरजा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायन आनी वाखणटलो. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ वाखणटलो. संततेच्या संततेक तुजें विश्वासीपण परगडटलो. तुजो मोग ससनाक बळटा तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरल्याय. श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायन आनी वाखणटलो. हांवें विंचून काडलेल्या सवे हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सापूत दिल्या. तुजी संत ससनाक स्थापीत करतलो. सदांच सर्वता बळटत असले शियासान तुका दितलो. श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायन आनी वाखणटलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या बचावेचें कडाप. सदांकाळ तुका म्हजें बळेपण दाखयतलो. म्हज्या सोल्ल्यान हांव तुका विश्वासी रावतलो. श्लोक. तुजी दया सर्वेस्परा सदांकाळ गायन आनी वाखणटलो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. फांत्याच्या अरुणा, ससनीक उजवाडाच्या परजळा आनी निथीच्या सुर्या, काळोखांत आनी मरणाच्या सावळेंत आसलेल्यांक उजवाड दिवंक ये. हालेलुया. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 1 ओळ 6 आनी 7. तवळच वंश बापूय पवित्र आत्म्यान भरलो आनी प्रवाद कर म्हणा लागलो, सदैव जावन सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव. ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यान एक शक्तिवंत सडवंदर आमचे खातीर उठयला. जशे काळा उपरांत काळांनी आपल्या भाग्यवंत प्रवाद्या मुखार ताणें बसयल्लें सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेषितल्या सर्व सत्तेंतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सल्ल्याचो हेंच ते फर्मान उक्त्यान ताणें सापूत घालन आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मनांतावन आनी फावो करतलो म्हूण आमकां भियेविने ताची सेवा करूंक, पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. आनी तुका बाळा परमोन्नत असो प्रवादी म्हणटले सोमया मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलोय. पातकांच्या बक्षांनी वरवीं लागची सडवण ताच्या परजेक तूं कळीत करतलोय. अधिक मोवाळ काकूळ आमच्या देवाची उन्नती तावन सूर्यो आमच्या वयर उदेसो करची. अंधकारान आनी मरणा सावळेन जियेतल्यांक उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाच्या वाटेर चलोवन वचच्याक. देवाचे उतार हें. वखाणी तुका क्रिस्ता.